सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, सामर्था परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्कसो शुभवर्तमान आणि अवस्वर्धा वळी 1-12 पर्यंत. Mark's Gospel chapter 10 and verses 1 to 12. लग्ना बांद मोठचे विशांत शिकवणू. जेजू थंयतावन भायर सरन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगा लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताच्या सवय प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तोळ थोडे फरिजेव ताचे सशी येवन ताका परकूंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपल्या बायलेक सोडयेतवे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, म्हयजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळ्या आसराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हणून म्हयजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणले खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेतावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जातलीं. देखून ह्या फुडां तीं दोगांयय बगार एकच. ह्या पासून देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशांत जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपले बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसऱ्या लागीं लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जो सरस्परा भियेता तो खरे इश्ट करता. खऱ्या आनी बऱ्या इश्टाक सोदून जसो शेणल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, ह्या दिसांनी तुमी आयकलां जावं पुरो. खंय एक घडी न्यूज पळयतना 2 दिसां पयलेंच क्रिकेटर, नांव काडूंक नाका म्हाका, पयलो बरो तो नांवाडीक जाताना मोगार पडलीं, काजार जालीं आनी 2 दिसां पयलें तांचो डायवर्स जाला. ताज्या पयलीं आनी एकलो तो क्रिकेटांत नांवाडीक, तें खंयच्या नटनांत नांवाडीक म्हूण ती काजार जालीं आनी तांचोय डायवर्स जाला. आनी 2 जाण क्रिकेटाक बरे इश्ट आशिल्ले. एक इश्ट काजार जालो आनी इश्ट सांगता मेळटना इश्टाच्या बायले कडेन ह्या इश्टाक कितें जाली, दोस्ती जाली आनी इश्टाच्या बायलेकच ताणें आपणाची कन्न घेतली आनी इश्टाक पयस केलो. क्रिकेट समाजांत तुमी आयकतात, फिल्माच्या समाजांत आनी चड आयकता आमी. न्ही प्राय कितली उणी आसूं दी चेड्याची आनी प्राय कितली चड आसूं न्ही चेडवाची, कांय फरक पडना. फरक केदाळ पडटा. वडोल बाबा एंड्रून सांगलां, मनीस धांवता, कोणा फाटल्यान धांवता? कोणा फाटल्यान धांवता? ग्रेस काय फाटल्यान धांवता, नांवा फाटल्यान धांवता. कोण ह्या संवसारान नांव हाडदीक म्हणून ताच्या फाटल्यान धांवता. देखून आज हेच्या पयल्या वचपाक आमकां एक सत्र आसा हर एकल्याक इश्टगाती विशयांत. कसली इश्टगात आनी कोणा कडेन तुजी इश्टगात आसूंक जाय म्हणल्या विशयांत. तुमकां इश्ट आसात गी? फोटी मारी नाकात. आसात न्ही गी? देवाचे उतार म्हाका प्राप्त जाल्या उपरांत हांवें इश्टाघात करचे सोडले. म्हाका इश्ट नात. भाव आसात, भयणी आसात, इश्ट नात. नाका. कितले इश्ट तितले तुका कश्ट. कितले तुजे इश्ट तितले तुका कश्ट. देखून सत्राय कालसो ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो. बायल गोवाक विचारता, म्हजे थंय तुका कितें तरी उणेपण दिसता गे? घोव म्हणलो, ना ना कांय उणेपण ना, तूं बरें आसाय, तूं शांत आसाय, तुवें करचें सगळें समा आसा, तूं उलोवचें म्हाका मानवता, सगळें म्हाका पसंद जाता, पुराय वैरत्त धरता, वैरत्त धरता.
तरी म्हणजे ते कांय अवगूण तुका दिसना कांय दिसना पूण तुजें तें कांयपणी अवगूण आसा गी बायल गोंय सारता तुजें कांय तरी उणेपण आसा गी तुका भोगता गी तेदा गो म्हणटा एकूच आसा म्हणालो एक वायट सवय म्हाका आसा म्हणालो खंयची ती फटी मारची म्हणालो कितें करची ना जाल्यार हाका रावंक बरकात ना आनी फटी मारनातल्यार हाच्या बायल्या सांगात रावंक ताका जावचें ना देखून तुमी फटी मार इश्टागात जोडी नाकात देखून तो सेरागाच्या बुकांत आयकोया आमी आवस्वर 6 आनी 5 तो 17 पर्यंत वयर कितें बरयलां इश्टागात फ्रेंडशीप इश्टागात म्हणटाना आमी कसले इश्ट जायचे कोणाचे इश्ट जायचे म्हणल्यार सारकें देवाचें तुका म्हाका सांगतलें पूण जर तर तूं आमी संवसारची इश्टागात करता तर जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 4 आनी 4 सांगता आमी देवाचे दुस्मान जाता एक जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4 अविश्वासानो या संसाराची इश्टागात करची या संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी देवाचे दुस्मान जावचे म्हणले तुमी नेनान गाय संसाराची इश्टागात गेले आमी कोणाचे दुस्मान जाता देखून तुमकां इश्ट आसात म्हणले म्हणटरी तुमी कोणाचे दुस्मान संसाराच्या इश्टागातीन तुमी आसात जाल्यार देवाचे उतर सांगता संसाराची इश्टागात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान गे त्या पासून जो कोण या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षित कोण या संसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षित तो देवाचो विरोधी जाता आता संसाराचो इश्ट जावंक म्हळ्यार या काल म्हणटा धरणीचो न्ही रुखा झाडांचो न्ही संवसारी मनशांचो इश्ट जावंक आशेता संवसारी मनीस आसात की ना संवसाराक चिटकाल्ले आशेल्ले लाभदाल्ले संवसाराकच तांची ग्रेस काय करून घेतले आसात की ना देखून किर्तनाच्या बुकांत आवस्वारी एक वळी एक पयलीं आमकां 17 दिता की ना ह्या संवसारी मनशांत संवसार इश्टागातींत आसलेल्यांत न्हू आमी कितें करीत ऐका जो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे संवसाराची इश्टागात म्हळ्यार कोट्यापणाची इश्टागात ते कोटे आनी तांचे आमची इश्टागात आसा जाल्यार आमी जाता कोटे देखून जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना आनी कोण तो मनीस संवसारी मनीस तांकां कांय ना संवसारी रितीन ते जियेतात खातात पियेतात कितेंय करतात आनी कसले पातकां आदारून तांकां भिरांत ना आनी तूं जर तर त्या पातक्याची वाट धरिनाय आनी अधर्म्या संगता संवसारी मनशाक धर्म ना संवसारी मनीस काल ताजी जाणवाय काणयोन ताजी ग्रेस काय काणयोन ताजी वडवी काय काणयोन ताजी पदवी काणयोन ताजो अधिकार काणयोन तो जिवन आसा देखून हांगा देवाचें कितें म्हणटा आनी जो कोण अधर्म्या सांगाता देव भिरांत ना अधर्मी म्हळ्यार कितें देव भिरांत ना देवाची वळखी ना देव भिरांती ना देव आसा म्हणून ते वळखना त्या पातयेनात ते दळा बगार सर्वेस्प्रच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता सर्वेस्प्रचो इश्ट जाला मनशांचो इश्ट जावंक पळयनाक सभाज आनी मनशाची इश्टागात जोडून सरस्पराची इश्टागात वगडायल्या अब्राहम कोणाचो इश्ट जालो जाकोबाच्या पत्रांत अवसर 2:23 तुमी ते आयकतात जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 23 अशें अब्राहमान देवाक सत मानलो अब्राहमान कोणाक सत मानलो अब्राहमान देवाक सत मानलो आनी ताच्या बाबार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो देवाक ताणें सत मानलो देखून देवान ताका नितीवंत म्हणून काडलो अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचें तें पूर्ण जालें तो नितीवंतपणान जियेलो देखून कितें जालो तो मुखली वळ ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत मेळ्ळें कोणाचो इश्ट कित्याक अब्राहम देवाचो इश्ट जालो उत्पत्ती ग्रंथांत 12 आनी 3 ऐका कित्याक अब्राहम देवाचो इश्ट जालो ऐका केदाळ तूं आनी हांव आमी देवाचे इश्ट जाता सर्वेस्पुरान अब्राहमाक म्हळें तुज्या देशांतलो इश्ट जायनाका तुज्या दाईच्या गोत्र्यांचो इश्ट जायनाका आनी तुज्या बापायच्या घरांत असलेल्यांचो इश्ट जायनाका भायर सर बरें लागता इंतान भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच इंतान भायर सर हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच आपल्या बापायक सयत देशाक आपल्या गांवाक
भाव भयणीनो आज सभार देखून मिसाच्या शिवरा सांगल्यान तुम्ही संस्थाची इश्ट जावंक कशी व्हरता जाल्यार सर्गार वचूंक साध्य ना. सर्गार तुम्ही आसोंक जाल्यार सर्गा वयलो संबंध आमी जोडूंक जाय. संवसारांत आसतनाच सर्गार एक एकल्याक ड्युटी आसा सांगा. हांगा सभार जण सभेंत हांव पळयता हांव आनी म्हजो काले म्हणटात म्हजो जीव. सर्गार एक एकल्याक तशी ड्युटी आसा सांगा. लोकांसो आमी आयकुया उगड्या म्हणच्या बुकांत वचवर 7 आनी 9 कितें म्हणटा. आनी कोण हांगा इंडिविज्युअलिस्टीक जाल्यात हांव आनी म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दोन हांगा सभेंत आसत जाल्यार हें उता तिके मतीन कसया आनी तिगे हांसो दिया तिगे मेळटाना प्रेज द लॉर्ड म्हणा नाजाल्यार कसो आसा बाबा कशें आसा भयणी म्हणून उलोवंक पळया सोंडी हाड करूंक वचनाकात. ऐका हे जातच कोणाचे निमेजूंक साध्य ना तितलो ओड एक लोकां जमोवे जमो आंजासो कोर आंजासो पंगड ती खंयच्याच आंजाक जावं दी सराफिमाक जावं दी चेरुबीमाक जावं दी श्रेष्ठ बडव्यांक जावं दी ह्या राखोन बडव्यांक जावं दी ह्या संदेश व्हरतल्या बडव्यांक एक एकल्याक ड्युटी ना. देखीन वो संबंध बापा पुता पवित्र आत्म्या समें वो संबंध बापा पुता पवित्र आत्म्या समें एकवटलेल्या समें अंगात आमी जोडल्यार मात्र थंय सरी आमी सांगत आसतल्या. नाजाल्यार म्हणटात न्ही एका जिवा सदा ताच्या सांगतात आसतल्या तुमी म्हाका नांव काडूंक नाका तुमी काडलें. देखून आज भाव भयणीनो सारकें समजून घेया. जेजून कित्याक म्हळें लुकाच्या बांजेलांत वचर 14 निवळ 25 लूक चॅप्टर 14:25 तो संबंध जोडीचे जाल्यार भाव भयणीनो हांगा संवसारांतलो संबंध तुका ताचे तावन विंगड करता जाल्यार तो सांड म्हणटा सोड म्हणटा. ऐका लूक 14:25 एक दीस लोकांचे वोट जमो जेजूच्या फाटल्यान येतलो तवळ पाटी घेवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक आवयक बापायक बायलेक भुरग्यांक भावांक भयणीक आनी आपणाक पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शिस्त जावंक नसो. पयलें शिस्त जावच्याक ताजो इश्ट जावच्याक सरस्वती स्वामी इश्ट जायचे जाल्यार पयलें भाव भयणीनो तुझ्या देशाचो त्याग कर तुझ्या गांवाचो त्याग कर तुझ्या कुटुंबाचो त्याग कर. पयलें ताजो इश्ट जाल्या उपरांत ताजे संगाता कोण आसा तांचो तूं इश्ट आपोआपीच जाताय जाता ना. आतां सोम्याच्या एकवटांत हांव आसा जाल्यार तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसांक ना. एकवटा भायर रावंक जाताय. तुमी उजवाडांत आसात हांव उजवाडांत आसा आमी सकड उजवाडांत आसांक ना. पयलें हर एकल्यान उजवाडान देवची गरज सतान देवची गरज कृपेन देवची गरज शांतीन देवची गरज ह्या सगळींच्या राजजांत आमी भितर इकची गरज. पोरस 2 दिसां पयलें तुमी जाणात हांगा आमची भयण रिटा आज आयल्या की नांगुत्ता म्हाका दिसना म्हणजे काजीन भयण ती म्हणजे बापूची तूं पूण तिच्या विशयांत तिच्या अनेका भयणीन तुमी जाणात किन्नी वेळ ती पोलां ऐकता आनी ती म्हणटा फादर म्हाका आतां समजलां इतल्या हांगा पोलांक हांव तयार करता कितल्या तांचे मरना पळोवन आतां समजलां संवसारांत तुजें म्हजें आमचें कितें आसा. संवसारांत कित्याक हो राग कित्याक हो अहंकार कित्याक हो गर्व कित्याक हो द्वेश कित्याक हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता. ती भयण म्हणटा आमच्या रिटान थंय वचून देवाचें उतर आयकून आज संबंध देवा कडेन जोडला मात्र न्ही फादर तो संबंध आमच्या भाव भयणी मदीं त्यांनी हाडला म्हणाली. म्हाका काळीज भरलें. थंय वचून देवाचें उतर आयकून मागीर जायते उलयली सुमार एक अर्द वर उलयली ती म्हजी भयण. तुमी जाणात आमी एकाच कुटुंबांत मायन कशें बाबाक कितलें कश्ट दिलें मात न्ही हें पयस दवरलें. आज ती उतर पर्यंत आसा आज तिका कळटा भोगता. पण आज तिच्या भुरग्यां मुखांतर सगळ्या कुटुंबाक तिचे सरशी हाडलां आनी आज सगळ्यांक पळोवन ती म्हणटा वय मरच्या पयलें तुज्या भुरग्यांक पळोवंक मरच्या पयलें तुमकां पळोवंक मरच्या पयलें तुमकां तुमचेर एक दिश घालूंक म्हाका फाव केलें म्हणून. आनी भयण परत्यान परता सांगता संवसारांत आमकां कितें जोडूंक आसा फादर कितें करूंक आसा आमचो आत्म बचाव जायना जाल्यार तो संबंध आमी जोडिना जाल्यार देखून आज भाव भयणीन तो संबंध गरजेचो. हो संसारी संबंध हांवें सांगला ना बापय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं
येनात मुझे सांगाते ना बापोय ना वय सणला हवे सर्वांकी भाऊ जाव बहिणी जाव येनात मुझे सांगाते मुझे म्हणले खोनी ना त्या वेळार देव सांगा खबर झाली जेने मुझे या फुडा या संसारात खबर झाली जेने मुझे तो ग्रेस्त मनीस त्या ग्रेस्त मनशाची आणि लाजाराची तुम्ही वपार ऐकल्या वय मग तो ग्रेस्त मनीस अब्राहमाकडे कितें म्हणटा लुका वांजेला वसो 16 आणि वळू ते मुखार ऐका 26 तावन 25 तावन मुखार ऐका तो ग्रेस्त मनीस अब्राहमाकडे कितें म्हणटा आणि ताणे बोब मान म्हळे अब्राहम बापा मुजी बिरमोची हांगा या उच्या चाकत्यान हांव वळवळटा लाजारान आपल्या बोटाची ते मेटी उदकान बुडोवन मुजी जीप तंड करीशे पळ्या संबंध पळ्या थंय संवसारांत आसतना लाजाराक ताणें पयस केलो आपल्या ग्रेस्कायेंत तो जियेलो आनी ते उज्या मदें वळवळटा आनी लाजाराक एक ते मेटी बोटाच्या ते मेटी उदकान बुडोवन जीप तंड करीशे ताका हांगा धाड पूण अब्राहमान ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितलें सूख भोगुल्लें संवसारांत सूख मजा खावन जेवण पिवन मजा मान आसलोय तितलेंच लाजाराक दूख भोगूंक मेळ्ळें तितलें ताका दूख भोगूंक मेळ्ळा असो उगडास कर पूण तो आतां हांगा सूख भोगता आनी तूं थंय वळवळटाय म्हणटाना पळया ताका खंत कोणाची मागीर त्या ग्रेस्त मनशाक उपरांत ऐका या शिवाय आमचे आनी तुमचे मदें व्हड एक कंदक आसा त्या वरवीं हांगा तावन तुमचे कुशीन वचूंक कोण सोदतीच जाल्यार पयलीं संवसारी संबंध जोडल्यार ते आमकां संबंध आसचो ना आनी त्याचो संबंध संवसारी संबंधांत आमी आसा जाल्यार तोचो संबंध तुमकां नेम कोणांत आसतालो पण सर्गा वयलो संबंध हांगासर आमी जोडटा जाल्यार थंयसर आमी आसतले आंज जावन आसतले सेवेंत आसतले स्तुती करन आसतले देवाची महिमा आमी पळोवन आसतले त्या महिमेंत भागीदार जावन आमी आसतले देखून एक घडी तें चिंतून पळया त्या ससण्याचें जिवीत मतीन दवरगत नाही देखून हांवें मारिया गोरेती विशयान सांगतना तुमकां सांगला न्ही ताच्या आवयन तांगे 8 जाणां भुरगीं आवय बापायक तुज्या मारिया गोरेतीच्या आवयन ल्हान आसतना भुरग्यांक सांगिल्लें चिंतनानी सयत पाताकन सर्ग ओगडाय नाका पुता म्हणून चिंतनानी सयत पाताकन सर्ग ओगडाय नाका पुता म्हणून मारिया गोरेतीच्या आवयन तांकां सांगिल्लें पाताकन सर्ग देखून 12 वर्सांच्या प्रायार ते माटतीर मेलें ते ही काणी न्ही ही जेनी भाव भयणीन मुखार तो कितें म्हणटा म्हज्या भाव आसात थंय तवळ ग्रेस्त मनीस म्हणालो तर बापा लाजाराक म्हज्या बापायच्या घरापणी धाड पळया ताका खंत ते धाडा तो उज्यांत लासतना ताका खंत आपल्या भावांची आनी भयण्यांची आनी कुटुंबादारांची लाजाराक म्हज्या भावा सरशीन तरी धाड म्हणून हांव तुजे लागीं परतता म्हाका 5 जण भाव आसात पळया न्ही 5 जण भाव आसात तांणी हे वळवळ्यांचे सुवातेक येनाशें तो तांकां 17 दिवं पळया तो थंय वचून 17 मागता देखून आमकां थंय गेल्या उपरांत 17 ल्हान भाव भयणीन अवकाशच ना आनी अब्राहम कितें म्हणालो पूण अब्राहमान म्हळें तांकां मोयजे आसात प्रवादी आसात तांचे ते आयकूं देखून हांगा वडोली भावान सांगलें थोड्यांक तुमकां दुखता आमी हांगा सत तुमच्या मुखार दवरता तुमकां बरें बरें गोड सांगलें बरें बरें आसयल्या बरें बरें मालिश केल्यार बाबा बरें लागता तुमकां पूण लेख आमकां दिवंक पडटा तुका थंय उबो केल्लो लोकांक मानवाच्या रितीन उलोवंक न्ही तुका थंय उबो केल्लो म्हजी कुशी कितें आसा ती कळीत करूंक ताजी चिंतना आमच्या मतीन घालता ताजी उतरां आमच्या तोंडान घालता ताजी योजना आमच्या मुखार दवरता आनी ताजी कुशी आमकां कळीत करता देखून उलयचें पडटा आनी वडोली भावान सांगलें सारकें ना तूं कॉम्प्रोमायज ना जेरेमियाच्या बुकांत 1:17-19 ऐका कॉम्प्रोमायज ना भाव भयणीनो तुमी कितेंय करा कॉम्प्रोमायज ना जेरेमिया चॅप्टर 1:17-19 तूं तुजें कमर बांद उठ आनी हांव फरमायता ते सगळे तांकां हांव कितें फरमायता ते सगळे तांकां सांग तांचे मुखार कांपा कोणाय मुखार कांपा नाका नातर हांव तुका तांचे मुखार कोणाय मुखार कांपा नाका हांव तुमकां सांगता केदो व्हडलो बसल्यार हांव कांपचो ना संवसारांत केदो व्हडलो ग्रेस्त मनीस आयल्या रे केदो व्हडलो पदवेदार हांगा बसला रे हांव म्हणी कामचो ना हांगा उबे रावन उलयतना
तांचे मुखार कांपा नाका नंतर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तू तांकां पळोवन कांपल्यार तुजी जिणी भर तूं कांपोवनच आसतलो भियानच आसतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध आतां ऐका जेरेमिया भुरगो तो तुवें देशा मुखार जुदाच्या राया मुखार आनी फुडाऱ्या विरोध ताच्या याजकां विरोध आनी लोकां विरोध जावचे खातीर आज हांव तुका एक गट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणत करतलो. कितें करतलो? लोंकडाचो खांबो करतलो, काश्याची वणत करतलो, गट शहर करतलो. पळया न्ही गे तुमी आयकलां न्ही गे बिशप मारी इमॅन्युएला विशयांत. आनी जेन्ना पळयत पुस्तका विरोध इगर्जेच्या वडिलांनी कितें सांगलें तो कसो धैर्यान उलयता तो. तुका लेख दिवंक पडटलें. देवाच्या कुशे विरोध, देवाच्या उतरां विरोध, देवाच्या योजना विरोध, ताच्या वाटे विरोध तूं वेतायता. तुका लेख दिवंक पडटलें म्हणून. खंयच्या व्हडल्या सभेचो वडील म्हणून ताका वयर दवरिनात. देखून आज भाव भयणीनो ती परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां मागीर येवची नाका. त्या ग्रेस मनशाक आयिल्ली ती. अब्रामा धाड म्हणजे भाव आसात. पण अब्रामान कितें म्हळें? तांकां मैजी आसा, मैजीन दिले उपादेश आसात, तांकां देवान धाडलेले प्रवादी आसात, जेजू मिसलेले ताचे आपोस्तली आशीस आसात, धर्मदूत आसात, तांकां ते आयको. तांकां ते आयको. हाच्या पयल्या वचपान आमकां ही सत्राय दिवन देखून देवाचें उतर आयका. कितें म्हणटा इश्टागती विशयान देवाचें उतर वाचात. मोगाळ उतरां इश्टाची संख्या वाडयतात. साबार जाणां इश्ट करूंक घोड उतरां जायचे. कापाटपण तुका एका घडयेक इश्टागात तुजें तें बरोबर. पूण मोगाळ उतरां, मोवाळ उतरां, मागीर पासी उतरां न्ही गे. कोणाची उतरां? जेजूची उतरां. दुर्लभ जेजू मोगाळ कितलो बर इश्ट आमचो, आमचे संगी दीस रात्र आमकां बाळ चलयता. ताचे बगार हेर कोण आसा, सांपून प्रीत करतलो, तासो सांगात आमकां दिता. वांटो दैवेक मोगास. ताका कित्याक दुलोब जेजू, मोगाळ जेजू म्हणटा आमी, मैपासी जेजू, मोगान भरलेलो म्हणटा. देखून हे पटीतून देवाचो इश्ट जाल्ल्या उपरांत तें व्यक्तित्व तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें येता. मोवाळ उतरां तुजी इश्टागात इश्टांची संख्या वाडयतात. आतां संवसारी इश्टांची न्ही, बऱ्या इश्टांची. तुजी उतरां बरीं, तुजी दिश्ट बरी, तुजी साल बरी, तुजी खांब बरें, तुज्यो करण्यो बऱ्यो. आतां मात तेरेसा विशयान तुमी एक घडी दिश्ट घाला. तुजें व्यक्तित्व कसलें व्यक्तित्व? हंकारी न्ही गे, गरवी न्ही गे. सांगा. देखून तूं फिलिपिकारां बरोवन सांपावल म्हणटा दिसता वसवारी 1 आनी 8 ऐका थंय. फिलिपियन्स चॅप्टर 1 and verse 8. जेजू क्रिस्ताच्या मोवाळ मोगान हांव तुमकां कितलो लालयता म्हणलें देवच जाणा. देखून वडली भावान हांवें सांगलें न्ही गे, हांगासर आमी करता ताचो उद्देश आसा तुमचे आत्मे बाचाव जायचे म्हणून. तुमी संवसाराक आशेवन संवसारांत पडोवन तुमी तुमचो आत्मो नाश करून घेवचो न्ही म्हणून. त्या खातीर तुमच्या विशयान आमकां तो हुस्को आसा देखून, बेश्टोवच्या खातीर न्ही. आतां एक आत्मो बचाव जाल्ल्या वेळार स्वर्गांत इतलो संतोश जाल्यार तसो एक आत्मो बचाव जाल्यार आमकां संतोश ना. सांगा. देखून तो संतोश जरी जाल्यार भाव भयणीनो तुज्या त्या उतरां मुखांत, तुज्या साली मुखांतर, तुज्या त्या बऱ्यापणा मुखांतर ताका जेजू सशी हाड, ताका जेजू कन घे. कसो तूं जालाय जेजूसो ताणें जायचे, तिणें जायचे, ताणें जायचे. जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगात दिता. जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता. जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगात दिता.
जेजू म्हजो इश कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश वायटांत हांव निवारता. बाबा ऑर्लांडोन 2 दिसां पयलें म्हाका एक व्हिडिओ धाडलो. ही धर्म भयण रिलिजियस बेसांत आसली जायतीं वर्सां आनी ती अवचित्त मरणाचे तनेर आसा आनी ती अंतरता पूण धाकट्या आनी नर्सांची चिंता ती कोमांत आसा. ती जो आत्मो कुडींतून भायर गेला आनी ती पळयता तिजी निर्जीव कुर्ते आसली पळयता आनी 8 वरांचो वेळ आसा. 8 वरांच्या वेळांत कितें सगळें जाल्लें म्हणून तें आतां साक्षी रुपार म्हळ्यार ती कुडींतून भायर गेल्ल्या उपरांत कशें ती पैन करता खंयसर ती बेता आनी कितें तिका भेटता कोण तिका मेळोंक येता तें सगळें ती सांगता आनी तिका दर्शन दिता जेजू. आनी दर्शन दिता मात्र तिका सारकें सांगता तुज्या संस्थ्याक तूं काल जाल्ली तुज्या वडिलांक तूं काल जाल्ली तुज्या रिती रिवाजांक तूं काल जाल्ली तुज्या नियमांक तूं काल जाल्ली तुजें तें कॉन्स्टिट्यूशन आसा रिलिजियस बेसाचें त्याका काल जाल्ली सगळें तुवें शिस्ते प्रमाण तें पाळलां पूण तुवें म्हाका कोणशाक दवरलो म्हणून तुजी साबा तुवें मुखार दवरली सेवकाक मुखार दवरलां तुज्या वडिलांक मुखार दवरलां तुजें कितें आसा त्या सभेच्यो रिती रिवाज आसा तुमच्या मुखार दोळ्या मुखार दवर म्हाका तुवें कोणशाक दवरलो. तूं म्हजे सशी येवंक नाय तूं म्हाका वळखोंक नाय म्हाका कोणशान दोन तुवें मेल्ल्या सांतीनेक तुवें मुखार दवरलां त्या इमाजींक तुवें मुखार दवरना तांचे सशीन गेल्याय तर म्हजे सशी येवंक तुवें कुशी व्हरूंक नाय म्हाका महिमा दिवंक तुवें कुशी व्हरूंक नाय. देखून आतां सगळ्या संवसाराक कळीत जावचे खातीर हांव तुका पाटीन धाडटा म्हणटा खंय जेजू पाटी वचून तुवें आतां कितें हांव कुशी व्हरता तें तांणी करी जाय म्हण तुवें सांगचें तांकां. आनी हें सत भाव भयणी न्हू आनी ती परत 8 वरां उपरांत ती जो जीव तिच्या कुडीन पाटी आयिल्ल्या उपरांत परत्यान ती तो जेजूतान तो जीव तिणें जोडल्या उपरांत ती हर एका मेळ्ळ्या शिस्ताक धरलें धर्मयनीक धरलें संस्थान धरलें हर एकल्या धरलें कोणीय पाती येनात तितले गुलाम जाल्यात संवसाराचे गुलाम जाल्यात सभेचे गुलाम जाल्यात ह्या संवसारांतल्या वडिलांचे गुलाम जाल्यात रिती रिवाजांचे गुलाम जाल्यात संस्कृतीचे गुलाम जाले दोळे उक्ते करा वय कितें पळय खंयचेंच तुज्या सांगात येवचें ना उरचें ना. हांवें शिस्त पाळल्या म्हणजे संवसारी रितीन म्हणजे टायम टेबल हांवें फॉलो केलां तें तुज्या सांगात येवचें ना पूण तुवें जेजूचो सांगात जोडलाय तर जेजू सांगाता तूं आसा जेजू तुज्या सांगाता आसा म्हणून हर एक घडी तुका बोगलां तर जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका अशें हांव बाबा जेसनाडे उलोवन आसतना तो म्हणलो केरळान देखलो पाद्र्या आसा फादर डॅनियल म्हणून तो देवाचे उतर अशें दिता गे हर एकल्या कामतात आनी ताजे विरो सगळीं कितें म्हणटात इगज माता धरले ह्या जाग धरले सकट उपराटल्यात आनी तो म्हणलो ताका जीश मारूंक सयत पळयलां हांव कितें आहा तुमकां सत्राय दिता संवसाराचे गुलाम जायनाकात भाव भयणी जुवांच्या पहिल्या पत्रां 2 आनी वळ 15 तो 17 कितें म्हणटा वो संवसारान ताच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो कोण देवाची खुशी करता तो मात्र ती मात्र सदां काळे ऐका 1 John chapter 2 verse 15 to 17 या संसाराक आनी तांतू असलेल्या वस्तूंक तुमी बोलानाका तांतू असलेल्या वस्तूंक तुमी बोलानाकात जो कोण संसाराचो मोग करता कोण ह्या संसाराचो मोग करता ताचे तें बापाचो मोग ना. संसाराचो मोग म्हळ्यार आस्ती असो दुडू असो ग्रेस्काय असो जागे असो आनी काय सर पदवी असो अधिकार असो राजवटके असो हे जाय तें जाय हे मुजें तें मुजें म्हणून खंयचेंच तुजें सांगात आसचें ना उरचें ना. संसारांत असलेले सगळ म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदोन्यो ह्या रक्त मांसाच्यो वंदोन्यो दोळ्यांची फुसलावणी तशेंच जिवनाची फोकळ दौलत हे सगळे बापात येना सर्गात येना कितें हें खंय थावन आयिल्लें बगार संसारात कितें संसारात आयलां तें संसारांतच उरतलें संसार आनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा संसारान ताच्यो वंदोन्यो हांगाच उरतल्यो भाव भयणी
एक संसाराच्या वस्यांक वडण्यांक तळण्यांक आशेक बोला नाकात. एक नाही म्हणा आशे नाका तो संसार थोड्या दिसांच वैभवत. आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसांच. राजवट की पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सोदी नाका. राजवट की पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सोदी नाका. पाठ कर या संसाराक पाठ कर. पयस कर देवसाराक पयस. लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय. लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय. सासनाच्या जिविता मुखारस. सासनाच्या जिवितात देखून आमकां संवसाराची इश्ट घात नाका. जेजू सारकें मोवाळ्याचें चिंता मोवाळ्याचें उतार मोवाळ्याचें जिवीत जोडून आमी कशें जियेता तर कितें जाता. तुजी मोवाळ उतरां कितें करतात. इश्टांची संख्या वाडयतात. तुजी इश्टाची संख्या वाडयतात. मैपाशी जीब इश्टागतीचे प्रमाण सडयता. मैपाची काली थोडे पुटी गोड गोड उलोवचें न्ही. गे सांगणी आसा न्ही मेल्ल्या म्हशीक एक कुट्टेन दूद मेल्ल्या उपरांत बोवाडा बरोवचें तशें न्ही. तिणें उळ्यान सांगलें न्ही गे तूं सगळें बरेंत बरेंत बरेंत. म्हणजे ते मात एक वायट सवय आसा कितें पोटी मारची. ती मोवाळ उतरां न्ही. ती विश्वासपणाची उतरां न्ही. ती मोगाची उतरां न्ही. ती भियोवन आमकां रायका. तुजे वळखीचे मनीस जायते आसूं पूण तुका बुद्ध दिवंक हजारां मदल्या एकल्याक विंचून देवाचे जायते आसात वळखीचे मनीस. कालच वो भाऊ साबार ताणें फोन केलो फाटल्या 2 हप्त्यांनी बॉम्बे येता विनोद रोशन म्हणून. आनी काल ताणें परतून म्हाका फोन केलो फादर तुमी सांगलें तें हांवें घट्ट धरलां. वय तुमी म्हाका सत्राय दिल्ली हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन वचून तूं सला इसार नाका म्हणलें. वय सगळें घट्ट धरलां. काली जेजू कडेन मात्र वचून उलोवन आसा ताजी सला घेवन आसा म्हणलो काल. आमी कितल्या जाणांक सशी येता जायते आसात बुधबाळ दिवचे. एडवायस इज व्हेरी चीप. एडवायस दितले जायते आसात. पण हांगा देवचे उतर म्हणटा तुज्या वळखीचे 1000 आसूं पूण तुका बुद्ध दिवंक हजारां मदल्या एकल्याक वेंचून काड. तुका आनी म्हाका आमकां कोणें बुद्ध दिचे. कोणें दिचे. इजायाच्या बंगात आवाज 11:2 सांगता तो तुजो आनी म्हजो आमचो बुद्ध दिवचो तो कोण. ऐका आयजाया चॅप्टर 11:2 सर्वेस्परा सोत्मो तो तुका आनी म्हाका आमकां बुद्ध दिवचो सल्ला दिवचो सुचना दिवचो तुका गाईड करचो तुका वाट दाखोवचो. तो जावन सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आत्मो समजोनेचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सर्वेस्पराची भिरांत तुजें तें उपदेश करचो आत्मो. ह्या दिसांनी साबार जाण म्हाका आतां थंय तावन देवास MP तावन एका भावान पयलें म्हजी रिते ताणें आबुधाबी आसतना केल्ली. आतां ते देवास MP वचून सेटल जाल्या. तर थंय दुसरी हिंदी भाव भयणी आसात क्रिस्तांव तांचे म्हाका तेसांव धाडलां. आज सकाळीं येतना आनी एक तेसांव आयलां थंय तावन. आनी तांचे एक एकल्याची हे पळय कातोलीक कातोलीक कातोलीक. आनी तांणी पयल्यान सांगलो तेर्स म्हणटा हांव आमोरी म्हणटा हांव चुका नासता म्हणटा हांव. पूण दादलो पियेता. मागीर विडियो धाडला म्हाका दादल्यान पियोन पियोन दुकरा बरें लोळचो विडियो धाडला. ती विडियो पळोवन भाव भयण इतली पाबीर म्हाका दितली. ती भयण तिका दोगां लागती भुरगीं आसात. आनी हांवें एक शिकोवन धाडल्या वेळार तांकां ती म्हळ्यार ही शिकोवन कोंकणी शिकोवन तांकां समजाना. देखून हांवें अंकुराची हिंदी शिकोवन धाडली तांकां. ताका जाप ना आमी तेर्सांनी चुकयना आमोरी चुकयना आमचे सदांचे मागणे चुकयना. पूण देव भिरांत ना देवाची वळख ना.
मागीर तो व्हिडिओ पळयल्या उपरांत म्हाकाच बिरमत दिसली. हांवें सांगलें ह्या घडयेत हांव हांगा दिंबेर पडोवंक मागता, तूं थंय दिंबेर पडोवन माग, तुज्या तूं गोवा सैतान सुटाचें जाल्यार मागण्या शिवाय दुसरी वाट ना म्हणून तिका हांवें सांगलें तूं थंयसर येस घडी. तिका थंयसर दिंबेर घाल मागोवन सांगलें. हांगासर हांव तिच्या खातीर कुटुंबा खातीर मागोवन आसतना आज सकाळीं तिणें तिच्या भोवशा फ्रेंडा सांगलां, तिणें तिजें तें सांगून धाडलां म्हजो गोंय पी येता, म्हजो गोवी, आनी तिजो फोटो धाडला. भाव भयणीनो, आतां तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन जायते मागोवंक सांगतात. कोणाच्या हातान तांकां घालीचे? साबाजान तुमकां मागोवंक सांगतात, ती मागनात, आमकां मागोवंक सांगतात. हाज्या पयलें भावान सांगलें न्ही, हांगा दिंबेर पडोवन दीस रात हांव भोब मारता त्या भयणीची पिडा पळोवन, ताजे वळवळ पळोवन, कशें पळोवन, पूण तांकां कांय पडोवन वचोंक ना. ती बरें बिंदास आसात, बऱ्यो शॉर्ट्स घाले चड्ड्यो घालून बिचार भोंवतात म्हणून. आज संसाराची पळय काल म्हणटात साल तुमी आदार नाका देवाचे उतार सांगता न्ही. रोमाघरां पयलें 15:12 जेदना तूं आनी आमी संवसाराक पळोवन संवसाराची साल आदारता भाव भयणी आमी गेले. हांव ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. देखून संवसारांत जायते इश्ट आसात, इश्टांक इश्ट. पूण मुखार आमकां सत्र येता. ऐका मुखार ऐका, ते इश्ट तुज्या खंयच्याय कामाक येनात. मागीर ऐका फाटी वच, तूं इश्ट जोडूंक सोदताय तर, तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परीक्षा कर. कित्याक भाव म्हयने आजकाल तुज्या बऱ्यापणा खातीर तुका इश्ट नात भियेनाकात. कितलेय दाखले हांव दिवंक शकता. चड्डी दोस्त म्हणून, एकात वाटल्यांत आमी जेवुरल्या म्हणून, इश्ट म्हणून. म्हज्या दोळ्या म्हाका कितले आसात. ल्हानपणांतून इश्ट म्हणून इश्टा खातीर पुराय रीण काणी दिल्ली आसा लाखांनी, आनी तो पानान ते पत्राड ताजो पत्तोच ना खंय आसा संवसारांत. इश्ट म्हणून ताजे उतार येवन सगळें ताज्या नांवार करून दिल्लें आसा, ताज्या उपरांत ताचो पत्तो ना, गायब. तेका हांगा देवाचे उतार कितें सांगता, सत्राय दिता. तूं इश्टांक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परीक्षा कर आनी ताचेर विश्वास दवरूंक दरवड नाका. कोणाचेर विश्वास दवरूंक दरवड नाका म्हणटा देवाचे उतर. बदलाक विश्वास तुजो दवर, सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो येतूं जनांचा. विश्वास तुजो दवर, सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो येतूं. आतल्या हप्त्यांत मागण्यार आसलो, मागण्यात म्हाका देवान दाखोवन दिलें. अशें सलोक मनीस फाल्यां तुका येवन मेळोंक पुरो, पूण ताजे विश्वास दवरनाका म्हणून मागण्यांतच म्हाका प्रेरण मेळ्ळें. जावं पुरो उलयतना नायस बरें बरें उलयता, तो येवन तुका मेळोंक पुरो म्हणून. आनी हांव चिंता पुरो म्हाका कोण मेळोंक येता, कोण आबा कोण येता. दुसरे दिसा हांव थंय ऑफिसांत आसा, म्हाका सांगलें एकलो मेळोंक आयला तुका म्हणून. कोणी एकलो मास्टर, हिंदू मास्टर मेळोंक आयला. हांव थकला येयलो. वयता वळखी सोद हांगा सोद केदाळ मेळटा म्हाका विश करता, हांव ताका विश करता, बरें आसो दिता, हांव आसो दिता. म्हणल्यार फादर कितें जालें न्ही, तुमच्या भुरग्यांचें तें कार्नाड इतलीं भुरगीं आसात, कितलीं 40 भुरगीं आसात, गव्हर्मेंटाचें तांचें हॉस्टेल आसा, तें पोरना जालां, पडलां, तें खाट्टात. देखून हांगा तुवें बांदलाय न्ही, हांगा जागो आसा न्ही, तांकां रावोंक किल्लें दितात गी म्हणून. म्हजे दिसारता. हांवें सांगलें ना ना हांगा ह्या कारणा खातीर आतां आमचे म्हयन्यांत एक हप्तो रेतीर आसा, रेतीर वेळा हांगा रावतात, 5 दिसांची रेतीर करतात, तांचे खातीर म्हणून तयार केला. पळय न्ही तुजी वळखी सत्त आदल्या दिसात म्हाका मागण्यांत देवान दाखोवन दिलें. आतां दक्षिणेक तशें गी अशें गी आवय गी. सकाळीं आत्तां हांगा प्रेज एंड वर्शीप जातालें, एक फोन आयला, हांव काडूंक गेलो ना. प्रेज एंड वर्शीप सुरू जावच्या पयल्यान बँगलोर ताका भयणीन एक 300 लोकांक हांगासर तुमच्या जो रेतीर मंदिरांत हांगा 3 दीस काल म्हणटा तांकां दिश्ट नासलेल्यांक, ब्लायंड म्हळ्यार कुर्ड्यांक हांगा रेतीर दिवंक जाय खंय, तामिळनाडाच्या एका ग्रुपाक रावोंक दितात गी म्हणून. म्हाका संतोश जालो, 300 लोक येता न्ही रेतीर न्ही म्हणून. तक्षण मागीर जेजून म्हज्या मतीन घालें 300 लोकांक खंय हांगा माडा म्हणान दवरताय. हांगा आसा खाली तुका वेवस्था खाली 160 बेड्डांची. तक्षण पळय जेजून कशें मतीन घाल न्ही. थोडे फावटी आमी कितें जाता पळय, एकूच फावटी आमी उडोवन पडटा भाव भयणीनो, एकच फावटी आमी उडोवन पडटा. हांगा पळय देवाचें उतर सांगता कितें म्हणून, परीक्षा कर, टेस्ट.
खंयच्या तूं सबार फुटें मागीर हांव सुरसुरलो आसा हांवें संतोशान सांगलें आसा जायत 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 दिता करता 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 येता येता म्हणून मागीर सुरसुरलो आसा देखून आमचो नाकात म्हणटा तशें म्हणटाना एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो रेस्पेर जावन आसा एक गरजेंत रेस्पेरच्या पयलें पाद्र्या पिसारता चेड्या आनी चेडवाक हांगा खास जाता कोणाची म्हण अटकळ आसा की म्हणटा एकली बायल ल्हानशा भुरग्या खाली धांवून येता आनी मुखार येताना व्हंकलेक कळ्ळें हाका पयलेंत कोण एकली आसा म्हणून एक कानपट्या वाजयता आनी इगर्जेंतल्यान भायर वता व्हंकल आतां ती गेल्लीच थंय कितें गडबड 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 पाद्र्या पिसारता तूं कित्याक धांवून आयली कितें जालें न्ही तुमी कितें सांगतात म्हाका आयकना नाटलें फाटल्यान देखून आयको मुखार आयली म्हणून तुमी कितें सांगतात म्हाका आयकना नाटलें देखून आमसर करिनाका म्हळ्यार तूं हांगा देवाचें उतर तें सांगता परिक्षा कर तुमकां तशें जावचें नाका आं मुखार कित्याक कोण मनीस आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता हांवें सांगलां न्ही बेल्ला म्हणना कडेन इगल वालताय म्हणून तेलुगू भाशेंत खंयसर गोड आसा थंयसर मूस धांवून येतात वय की न्ही कोणी एकलो तांच्या तुज्या फायद्या खातीर इश्ट जायना कोणी एकलो तुका खंय वयर दवरता जाल्यार तुजे विशीं बरें बरें गोड गोड उलयता जाल्यार तितके सत्राय गे तुजेर तुमी कितले बरें हांगा सांगता कितें वाचलें कित्याक कोण मनीस आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता तांच्या फायद्याक खातीर तो इश्ट जाता पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सवय तो आसचो ना बरो अनुभव म्हाका जाला हांव केदार अरे दीस मागता तें सांगता सोम्या म्हाका म्हज्या तातूंत उतार मेळ्ळेल्यान म्हाका पयस केलो संस्थ्यान पयस केलो वडिलांनी पयस केलो सैऱ्यान देऱ्यान पयस केलो कुटुंबाच्यांनी पयस केलो कोणाक म्हज्या तातूंत बरेंपण जालां तांच्या तातूंत म्हाका तांणी म्हाका पयस केलो पूण तुवें म्हाका पयस करूंक नाय तुवें म्हाका घट्ट धरलें आरोन धरलें पोटलून धरलें म्हजो विश्वास तुजेर एकल्याचेर सोड आनी कोणाचेर ना म्हणून सदांय जेजुकार घान दिता हें सदांय दिता उडासकाण तर म्हाका तुमचेर कोणाचेर विश्वास ना बेजार जाता म्हणून यू फादर हांव आसा विश्वासी तो एकलो मात विश्वासी तेसलोनिकाकारांक पयल्या पत्रांत 10:5 आनी 26 1 Thessalonians chapter 5:24 तो एकलो मात्र विश्वासी ऐका ताणें तुमकां आपोवणें दिलां ताणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी तो एकलो मात्र विश्वासी हे उक्त्यान सांगता म्हाका कांय बेजार ना तुमकां सत्र आहे तुमचे कितें म्हळ्यार जायते जाण फटोवन पडले हांवें सांगलें न्ही तो बेंगलोरचो भाव बोच्या तात्या भावान आमच्या भावा एंड्रुकी फोन केल्लो तो आदल्या हप्त्यान तो म्हाका जेवण म्हणटा न्ही इश्ट म्हणून ते इस्रायल आसतना आमी इश्ट जाले हांव ताणें येवन म्हाका सलाह दिली हांवें येवन हेचें केलें आनी इतलें पुराय केल्ल्या प्रथम सांगल्या बरें केलें करशिल्लें लाखांनी करशिल्लें सकलें ताका दिवचें ताजें कितें घेवचें जालें पुराय घेवन आतां पानांदे पात्राट जाला हांगा म्हाका इतल्या लाखांचो लॉस जाला म्हणून ताका सांगलें परत्यान सांगलें ताका मात्र न्ही तुज्या भावाक सयत तुज्या तूं मागण्यांत आसलो मनीस मागण्यान नातलेल्या मनशाची इश्टगात नाका भाव भयणी हांगा आसल्या आवय बापायन तुमकां एक सत्र आहे तुमची भुरगीं कोण कितें म्हणलें कोणाच्या इश्टगातींत आसा म्हणलें पयलें समजून घ्या ना जाल्यार मागीर तांकां सारकें करून जावचें ना तुमची भुरगीं कोणाच्या इश्टगातींत अनबावडत्यांच्या इश्टगातींत आसात गे अधर्म्यांच्या इश्टगातींत आसात गी नश्ट्यांच्या इश्टगातींत आसात पियेतेल्यांच्या इश्टगातींत आसात गे वायट करतेल्यांच्या इश्टगातींत सोरतेल्यांच्या इश्टगातींत आसात गे ह्या चेडवांक चिडेतेल्या फाटल्यान इश्टगात खंयच्या इश्टगातींत तुमची भुरगीं आसात तें पळया आनी तांकां मागीर भायर काडूंक जावचें ना तुमचेर खंडी जावचें ना छत्राई मागीर तुमी रडा तकली बड्या खाय जायना म्हाका तें सांगला हांव भुरगो खंय ल्हान आसतना ओमते पडटालो खंय ओमते पडोन आतां वर्स जाला 17 वर्सांचो जाला आतां ओमते पडोन तो वायटा धरता खंय मास्टरबेशन करनासा खंय मात्र न्ही मोबायलाची इतली संवय जाल्या गे ताका मोबायल नासतना तो करना इतलो आलसी जाला खंय गे ताका शिकोवंक नाका मागणी करूंक नाका उठोवंकच नाका काम करूंकच नाका खंय आवय बापाय रडोन म्हाका तें सांग धाडटात
एक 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 परिस्थिती पळयतना भाव भयणीनो कित्याक कशें सत्र ल्हान आसतना तुज्या भुरग्यांक सरस्वतीच्या हातांत घाल सामुएला कशें सरस्वतीच्या सेवेक ते भेटयलो जुआं बाप्तिजा कशें सरस्वतीच्या सेवेक भेटयलो जेजू कशें तेंपलांत भेटोवन देवाच्या योजनाक भेटयलो मात न्ही सर प्रवादेन तांकां संपूर्ण तरान कशें तांकांच तांणी सरस्वतीच्या योजनान तांकांच तांणी समर्पीत केलो कशें इसायान आनी सांगलें हांगांव आसा म्हाका धाड म्हणून त्या घडयेंत हांव तो इश्टांत हांव कोट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव नश्ट्यांत हांव तो पयस सरलो मेळ्या उलोवच्या तेज्या इश्टांत हांव तो विंगड जालो आनी केवल सरस्वतीचो ताळो आयकून तो ताच्या वाटेन गेलो हांवें जायते सांगलां कोण तुजे इश्ट म्हूण सांग आनी कोण तूं म्हणून हांव सांगता तुजे इश्ट कोण म्हणून तूं सांग आनी तूं कोण म्हणून हांव सांगता म्हणल्यार सर्त कितें तुजे इश्ट कुडचेला जाल्यार तूं कोण तुजे इश्ट सोर जाल्यार तूं कोण तुजे इश्ट सगळे व्याभिचारी जाल्यार तूं कोण तुजे इश्ट सकट पुराय अन्याय करतले जाल्यार तूं कोण मुखार आयका कोण मनीस इश्ट असलो तो दुस्मान जाता केदाळे जाता आज इश्टान सत्तूच जीव काडला पोरयेक म्हाका विडियो न्ही काली हें मात पिक्चर मेसेजांनी मेळिल्लो केरळांत एकल्यान 5 जाणांची इशी मारला आज एका आज्याक आनी ताज्या मामाक दिसता अंकलाक वय आनी ताज्या काशा बहिणीक आनी ताच्या गर्लफ्रेंडाक 5 जाणांक मी जिश मारला मात्र न्ही 5 जाणांक खलास कर वचून पुलिसांक सरेंडर जाला तुजो इश्टच तुजो विरोधी जाता भाव भयणीनो जेजू सांगू न्ही भाव भावाक भुरगीं आवय बापायक पूत बापायक बापूय पुताक आवय दुवेक दू आवयक कितें करतली दंड दितली म्हूण सांगू ना अरे जेजून सांगना जाल्यार हांव कोण आज इश्टगाती वरवीं तुवें आनी हांवें आमी जायते होगडायलां बाबा आमचो वेळ होगडायला आमचें समाधान होगडायलां आमचें बरेंपण होगडायलां आमचें भगवंतपण पवित्रपण होगडायलां आमचें मागणें होगडायलां मातने आमचो फुडार होगडायला पळय कितें पळया इश्टां वरवीं कितलो वेळ तुमी उबाडूंक ना कितल्यो बऱ्यो बऱ्यो हे आसल्यो कितें म्हणटात तुमकां ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणटा आमी संदर्भ आसले ते होगडायल्यात दाक्षिणा खातीर कितले पटी तुमी बरेंपण होगडायलां मात्र तुका लजे घालूंक तुमचे आनी तुका लजेक घालूंक तुमचे झगडें परगट करता तुजो इश्ट तुजो दुस्मान जाता आनी तुजे विशय सगळें भायर घालता वय की न्ही पळय वय की न्ही कित्याक तुज्या इश्टाक तुवें सकट सांगून दवरला वय मू वय की न्ही तुमी कांय लिपोवंक नाका म्हाका तुजो दुस्मान जाता आनी तो कितें करता हेरांक सांगता इश्टाक आजोडचे खातीर हेरांक ताजे इश्ट कणगेवचे खातीर तुजे विशयांत इश्टच ना जाल्यार इश्टच ना जाल्यार सांगा तुजे विशयान कोणें कालें सांगीत कालच एक गिलदीप म्हणल्याची हांव तो वर्शिप कंडक्टर ते म्हळ्यार थंय चलोवन व्हरता भाव अंकुराच्या हातूं रितीरेन गिलदीप पयलो क्रिस्तांव आनी तो पयले फावटी आयिल्ल्या वेळार ताका एकच आशा आसली की म्हाका ह्या हाका मेळोंक जाय म्हणून देवाच्या सेवाकाक मेळोंक जाय म्हणून ताणें इतलेंच मागलें सोम्या कडेन म्हाका कोणाची वळख ना पयले फावटी तो आयला हजारांत मदें तूं आसा खाली जेजू कडेन मागलें खंय आनी दुसरें एक घडीत घडलें ताजें फोन आपे पयस बंद जालें तें बंद जालें तें आतां उक्तें करूंक जायना ताजे कडेन एक पयसो नासलो थंय आतां वॉलंटियर वचून सांगता ताणें एक 200 रुपया काडलेले खंय मागीर वचून पळयता ते 200 रुपया जायना ते दुसरें फोन दिसता ते आनी एक 500 रुपया जाले आनी एकल्यान ताका हेल्प केलो वचून 700 रुपया दिवन हें केलें आनी उपरांत परतान तो मागण्याक आयलो दुसरे दिसा आनी आदले दिसा मागलें एकलो वॉलंटियर ताका सांगता खंय तो देवाचो सेवाक तुका मेळोंक कुशी व्हरता म्हणून खाली मागला आदल्या दिसा कोणाय कडेन विचारूं ना ताणें सीधा जेजू कडेन मागलें दुसऱ्याच दिसा ताका थंयसर सेवकान आपयलें मात्र न्ही तूं कितें करूं कुशी व्हरता अशें हांव अक्रिस्तांव पूण म्हाका देवान दिलें देणें आसा बरें गायन करचें देणें आसा देखून ह्या तुज्या सेवेंत म्हाका भरती जावंक जाय म्हणटना ताणें गायन केलें बरो रंगीत ताळो आसा देखून त्या सेवकान अंकुरान कितें केलें ताका प्रेज एंड वर्शिपाक लिडर केलो आज तो गिलदीप म्हणलो अशें प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करून आसा लाखांच्या लोकांक सांगाता घेवन
आनी ताजे इश्टान म्हणलें ताजे जशी वसा नाका जाय बा तो असो तो असो तो असो असो म्हणून ताजे एका आनी एका इश्टान सांगलें खंय हाजे विशयान देवाच्या सेवका विशयान विरोध आनी वो गेल म्हणटा हांव येवन ताजे सांगता रावन ताजें बरेंपण पळयलां म्हज्या दोळ्यांनी बरेंपण हांवें आयकलां आनी मात्र न्ही हांवें खाली जेजू कडेन मागलें जेजूनच म्हाका ताजें सगळें मेळयलां मात न्ही मेळिल्ल्या वेळार म्हजे पुरे कश्ट सांगलेलो ताणें हातांतले खाण पयशे दिले आतां तुका गज पडल्यार हांव कुमो करता म्हणून आनी म्हाका सेवेंत दवरला आनी हो म्हजो इश्ट म्हणटा ताजे जशी वसा नाका ताका सतबाने नाका पातये नाका आनी आतां भाव गिल म्हणटा गिलदीप हांवें कोणाचें आयकचें म्हजो अनुभव ह्या सेवाका विशयांत हांव ताका सांगता आसोन रावोन सेवा करतना म्हाका कळिल्ली संगती आनी ताका येदोळ मेळोंक ना पळोवंक ना आयकोंक ना म्हजो इश्ट सांगता कोणाचें आयकचें आज सकाळ आमकां साक्ष दिता ताणें इश्टाक पयस केलो आनी क्रिस्ताक लागीं केलो इश्टाक तसल्या संवसार इश्टाक पयस केलो आनी क्रायस्टाक लागीं केलो देखून आज ती विसोन तुका करूंक आसा जाल्यार तुका इश्ट जाय की क्रायस्ट जाय की ते तुज्या मुखार आसा ओके हां कोण मनीस तुज्या मेजार बसूंक इश्ट जाता पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सवय तो आसचो ना पळयान हे इश्ट आसात आतांच्या तरणाट्यांक इश्ट आसा ते इश्ट केदाळ तांकां बरें गम्मत मारूंक जाय जॉली जाय तांकां खावंक जाय जेवंक जाय पिकनिकां करूंक जाय हॉटेलांत बसून पिवंक जाय मजा मारूंक जाय ह्या तुजे सांगता भोवंक जाय ह्या बायकांक येवन गाडयो येवन हें तेन वसोंक जाय देवाचें तें कितलें सत पळया तुजें एक्सिडेंट जावन तूं आस्पत्रांत आसल्यार तुजे इश्ट ना ते मागीर आपापीत फाटले पांय धन पाटी लिपतात म्हाका कोणें सांगलें हांगा ते एक्सिडेंट जाल्ले म्हणून ते हांगा मणिपालांत ते आसले आयसीयूंत आसले वय मू कोणी येनातले खंय तांचे इश्ट पळोवंक ते थंय दोन फाटी येताना 4 जाणांचे एक्सिडेंट जाल्ले वय मू मागीर मणिपालांत सुमार म्हयने आतां आसा दिसता येना तुवें देवाचें कितलें सत पळय तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे समय आसचो ना तुज्या सुखान तो आपुणूच तूं म्हूण लेखतलो आनी तुज्या साकरांक फरमायतलो तुजो इश्ट म्हणटा तुज्या सुखांत तुका सगळें बरें जाताना तुजो इश्ट देखून तोच फरमायतालो तुवें करचें काम म्हळ्यार तुवें सांगचें जाल्यार तो सांगतालो तुज्या नांवान फरमायतालो म्हळ्यार तितलो अधिकार तो घेतालो तुज्या नांवान पूण तुजेर विघ्न येत जाल्यार तो तुजे विरोध रावतलो देखून ह्या इश्टागाती वरवीं सगळें पाड जालां म्हाका उडली बरी एक हें सांगलें न्ही दाखलो दिलो न्ही मास्टरांनी सारलें कितें जावं कशी व्हरताय 500 एकर जागो काणयूंक जाय इतले 50 गाडयो काणयूंक जाय म्हाका इतले बंगले बांदूंक जाय आनी म्हाका अशें न्ही गे व्हडले व्हडले उलयताय बस म्हणून चेडवा किसां चेडूं कितें म्हणालें म्हाका ताजे कडेन इश्ट म्हळ्यार तेत इश्ट तशेंच हे आतां हे आत बेबदे आहात ते कोणाचे इश्ट बेबदे सांगा बेबद्यांचे ते इश्ट म्हजे कडेन ना जाल्यार उनी ताजे कडेन आसा न्ही तो काणयून दिता न्ही हे बेबदे बेबदे ते इश्ट जातात सोरूच ते इश्ट जातात हे पळय हे गँग रेप करचे ते इश्ट जातात अन्याय करचे ते इश्ट जातात फटी मारचे ते इश्ट जातात वय की न्ही पळय पूण जेजूचो जाल्यार तूं जेजू इश्ट जाल्यार तुजो इश्ट कोण जाता म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्ट कर म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इश्ट कर राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका कुरपाताचे राखता म्हाका हर एक घडी लाभता म्हाका तर गायता हांव ताची वडवे जेजस म्हजो सतानी नीत म्हूण सांगता हांव जेजूचो मी वय मानता हांव म्हजो देव तो एकलोच खरो इश्ट बरो इश्ट विश्वासी इश्ट न्ही आनी कोणी मुखार ऐका तुज्या दुस्मानांतावन पयस राव आनी तुज्या इश्टा विशीं सत्राय घे दुस्माना विशीं पयस राव तांकां लागीं करिनाका कित्याक म्हळ्यार खंयच्या वेसार येतात ते खंयच्या वेसार येतात दुस्मान वचूं न्हय तुमकां कोरिंथीयांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 1 वर्स 14 2 Corinthians chapter 11 verse 14
तुझे दुस्मान सहित खंयच्या वेसार येतात पळय ते ताणी अशें केल्ल्यान अजाप ना ताणी अशें केल्ल्यान अजाप ना कित्याक सैतान सहित उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता त्याच प्रमाणे तुझे दुस्मान सहित तुका कळीत नासतना उजवाडाच्या देवदूतांचो वेस घालून येतात कित्याक येतात मुखार आतां ऐका एक विश्वासी इश्ट एक गट आसरो जाका तो मेळटा ताका एक दिरवेंस आता तुका आनी म्हाका आमकां करो आसरो कोण तर विश्वासी इश्ट कोण आसरो म्हजो आधार म्हजो तंस म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आधार म्हजो तंस म्हजो बरवसो स्वादोरून धैर्य घेवन तातूजो सरा विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो देखून जेजू तुजो इश्ट जाल्यार तूं विश्वासी वय की न्ही संवसारी इश्ट केदाळ विश्वास म्हणून चिंते नाका देखून एक विश्वासी इश्ट एक गट आसरो जाका तो मेळटा ताका एक दिरवेंस मेळटा तर कोण तुजें दिरवें तुजें म्हणजे आमचें दिरवें कोण ते कांतार आमी म्हणटा न्ही गे बंगारा प्रास सदां काळबास मोतयां प्रास सदांच मोलास सूर्यावळणी सदां स्पर्श जेजू तूं म्हजो म्हाका सद जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगाचो ह्या एका इश्टाक तुवें केदाळ्या मेळयत एपॉयंटमेंट नासतना मेळयत सांगा आं वय की न्ही बियान आसतना मेळयत वय की न्ही कसले खाव जेणे नासतना मेळयत वय मू तो तुका कश्ट दितलो दूख दितलो तुका शिक्षा दितलो म्हणजे भिरान नासतना मेळयत वय की न्ही उरल्यांक संवसारी इश्टांक मेळटाना एपॉयंटमेंट मातणी इल्ली भिरांत ओ कांय तुका विक्रीत करीत गिजूद आसा बरी न्ही पण जेजूक देखून तो इंग्लिशान ते बरें कंतार आसा न्ही वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीसस ओ लॉर्ड bear what a privilege to carry everything to God in prayer tense dulob Jezus mogalud kitlo boro istamso amche paso disrat rauta amka bas tache bagar herkona संपूर्ण प्रीत मो करतलो तासो सांगात आमकां दी वांटो दैवीक देखून ताका तुमी इश्ट करूंक ना जाल्यार बेगीन करा ताका एकल्याकच तुमचो इश्ट करून दवरा आनी दुसऱ्यांक सोडा नाका विश्वासी इश्ट तितली मोलादीक वस्त ना ताचें मोल करूंक जायना देखून तूं वो इश्ट जेजू तुजो इश्ट जाल्यार ताका खंयच्याकी सरी करूंक खंयच्या मोतयाक बंगाराक सुर्याक खंयच्याक देखून ताणें सांगलें न्ही जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगा आसो जेजू तूं म्हजो खंयच्याक सरी करूंक जायना भाव भयणीनो विश्वास केन्नाय कितेंय तुवें सांगीत ताका तुवें तुजें सगळें मन उक्तें करीत काळीज उक्तें करीत चिंताप उक्तें करीत तुवें कांयच भिये नासतना कावजें नासतना लज्जे नासतना तुवें तुवें ताका उक्तें करून सांगीत भाग नाही गे तुझ्या म्हणजे ना गे दुसऱ्यांक आसा गे संवसारी मनशाक ही भाग आसा तांकां वळख जाले पळय आनी कितें तरी आनी आमी कितले लागीं सराचे जेजूक आनी कितले आमी ताका आमचो करून घे जाय आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत ताजे तितली मोलादीक वस्त दुसरी खंयचीच ना कोणूच ना आनी एक विश्वासी इश्ट जिविताचे वखद सगळी जीनभर तुका वखद तुज्या पिडेक वखद तुज्या कंतीक वखद वय की न्ही पळय संवसारी इश्ट की जेजू
जेजू तुज्या पिडेक वकात, तुज्या कंथीक वकात, तुज्या बेरावंतीक वकात, तुज्या खावजेनेक वकात, तुज्या उणेपणाक वकात, तुज्या अस्कतकायक वकात, तुज्या पथकांक वकात, खंयच्याक वकात ना, तुज्या ना समजोनेक वकात. सांगा खंयच्याक वकात नाही तो, खंयच्याक वकात नाही जेजू सांगा. तुझ्या बुकेक वकात, तुझ्या ताणेक वकात, तुझ्या न्हिदेक वकात. सांगा तुझ्या आळसायक वकात. हॅलो तुमच्या थंय काय येना गे, खंयच्याक वकात, सगळ्याक तो वकात. 6,000 जाणांक ताचेर पातयेन घेदाळा. डाक्टरांनी हात खाली साक्षांव आयकली. तो ल्हान भुरगो आसतना ताका ब्लड कॅन्सर जाला. 22 lakhs ताणें खर्चिल्ल्यात आवय बापायन, 22 lakhs. आनी ताच्या आंगार सगळे पोड पडून पांयांनी पोड पडला, सगळे आंग पडून दोळे सगळे हें जाल्यात. आतां ताका वयर दोळे उक्ते करूंक कितें जायना तसले बरें पुराय रिपोर्ट आसा. 22 lakhs त्या बापायन आनी आवयन खर्चिल्ल्यात आनी जायत्या डॉक्टरांच्या हातांत. आनी लास्ट डॉक्टरा म्हळें सगळ्यांक ताजें विस्तारलां, सगळे पळय दाखयतात सगळे पोट जाल्यात पुरो सगळे आंग. आनी एक कांय जिवनांतल्या बरी हो भुरगो पडोन आसा, 10 वर्सां भितरलो भुरगो. आनी तसल्या भुरग्याक थंय हाडन मागण्यांत ताच्या तकलेच हात धरून मागलेल्या वेळार जेजून ताका गूण केलो. आनी आज सगळ्या लोकां मुखार ताका साक्ष. आवय बापायचो असो भुरगो कोणीच पातयेना. एका हप्त्या भितर जाता तुजो भुरगो मरता म्हणून डॉक्टरान सांगलें ना. पूण वकात जालो कोण वकात जालो त्या भुरग्याक. कित्याक हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार भाऊ असल्यो साक्ष आयकून तुमचो भावार्थ जेजू तें घट करा म्हणचे तितल्यांत. ह्यो साक्ष आमी आयकून देखून काली साक्ष आयकतना तुमी म्हणटात अक्रिस्तांव भाव जेजूक वळखले, जेजू तें घट्ट निट्ट आनी फिट्ट जावन आसात. पूण हे क्रिस्तांव म्हणून पळय जल्मांतून क्रिस्तांव आसलेले ते पळय पट्टू बेजार जाता आयकूंक. आमकां कितें जालां टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी इंग्लिशान. म्हळ्यार पूण कोणाक ह्या अक्रिस्तांवांक देवाची वळख जाल्या पळय तितल्या भावार्थांत घट तिरगी आनी आज सगळ्यांचे जिवीत तांणी सोम्याक समर्पिलां गे. एकदां उक्त्यान सांगता म्हाका हे धर्म, हे जातकात, हे संस्थे, हे वडील, हे नियम, हे काय म्हणटात इन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन हें पुराय युजलेस बेस्टेन्स. कोण मात्र नी मात्र साಕು, नी मात्र साಕು, नी मात्र साಕು ನನಗೆ, नी मात्र साಕು, नी मात्र साಕು, नी मात्र साಕು ನನಗೆ. ಪುರ್ ಕಿತ್ಲೆ ಬರೆಗನ್ ಮಳೆ ನಿಂಗೆ ಇಲಿವ್ಯಾನ್ ಮಲಯಾಳಂ ಅಂತಾನೆ कन्नड वय मू खाली एक लायन तुम्ही उडास दवरल्यार पुरो. आनी मलयाळमांत कितें म्हळें मदीयेनेक निमात्र मदी निमात्र मदीयेनेक. तूं एकलोच पुरो, तूं एकलोच पुरो, तूं एकलोच पुरो म्हाका. नाजाल्यार आमचें वजें ह्या धर्मान आमचें वजें व्हड केलां भाव भयणी वय की न्ही. आतां जेजून कित्याक सांगलें मातेवाच्या वंदनांत 11:25 म्हजे सश्टी येया म्हाका सत्मना. कित्याक ह्या संवसारांत धर्मांनी धर्माच्या वडिलांनी तुज्या म्हज्या आमच्या माथ्यार बरें दवरल्यात, बरें व्हडले बरें दवरल्यात. ऐका हे मुझे सरशी तुम्ही कष्ट हे कळले कष्ट, हें करूं ना तें करूं ना, हें पाळूं ना तें पाळूं ना, तूं येवंक नाय तूं करूं नाय, हें दिवंक नाय तें दिवंक नाय. तुम्ही कष्ट जाता. आज लोक कित्याक कष्ट जाता. जेजू थंय आयलो सुटका जोडटा. कोण खरेंच जेजू थंय आयला तो सुटका जोडटा. हांव तुमकां सांगता खंयचोसो धर्म, खंयचेसो भास, खंयचोसो देश, खंयचेच कोणाचें खंयचेंच फर्मान म्हाका बेश्टायना. कित्याक कोणें सुटका दिल्या. जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक.
हांव तुमकां सांगता कसं जालें तुका तशें भिरांत आसल्यार ती कान उडया बाबा नाका आनी एकल्याकच तुमी घट्ट धरा ताका तुमचो इश्ट करून घेया कितें वाचलें निमाणें एक विश्वासी इश्ट जिविताचे वखद तो तुजे म्हणजे आमच्या जिविताचे वखात सर्वेस्पराची भिरांत असलेल्यांक तो मेळटा कोणाक मेळटा देखून सर्वेस्पराची भिरांत असल्या मात तुमकां जेजू मेळटा नाजाल्यार मेळना देवाची भिरांत असलेल्यांक जेजूची वळख जाता की ना आतां तुका आनी म्हाका आमकां जेजूची वळख कशी जाल्या देवाची उतरां आमकां देवाची भिरांत आमकां उपजाल्या वय मग त्या वरवीं आमकां भोवमान जावन इनाम जावन कोणाक दिलां आज व्हडलें इनाम तुवें आनी आमी जोडीत द ग्रेटेस्ट गिफ्ट इज जिजस न्हय आनी कोणी जर हांव तुमकां तुमच्या जिवितांत तुमकां म्हणून म्हाका एकताले हर एकल्यांक हें गिफ्ट दिवंक शकता जेजूक हांवें तुमकां एक गिफ्ट जावन तुमकां तुमच्या जिणेंत जोड दिलां जाल्यार ताज्या वने वर्तें गिफ्ट तुमकां कोणी दिवंक शकचो ना देखून तुमी हेरांक हें गिफ्ट दिजें खंयचें गिफ्ट बापान संवसाराक हें गिफ्ट दिल्लें जावं प्रत्येका रायांनी वचून काय बंगार आनी दुंप आनी रक्तांबळ दिलें वय मू पण बापान संवसाराक कितें गिफ्ट दिलें ग्रेटेस्ट गिफ्ट इज जिजस वर्तें बहुमान मोलादीक बहुमान जावन आसा जेजू हाज्या वयल्यान दुसरें तुवें दिलां तें सगळें दिलां आतां तुका जेजू मेळ्ळो तर तुका सगळें मेळ्ळें तुका धैर्य मेळ्ळें बोड मेळ्ळें शांती मेळ्ळी समाधान मेळ्ळें तुका कितें मेळ्ळें आत्मा मेळ्ळो मातनी कृपा मेळ्ळी उजवाड मेळ्ळो सकत मेळ्ळी जानवाय मेळ्ळी सादेपण मेळ्ळें बोळेपण मेळ्ळें कालतेपण मेळ्ळें विश्वासीपण मेळ्ळें आनी कितें पवित्र आत्म्याची सर फळां देनी तुका मेळ्ळीं जेजू मेळ्ळ्यार सगळें तुजें जाता संवसार दिवंक शकता गे सांगा संवसार दिवंक शकता गे तुजें शिकाप दिवंक शकता गे खंयची युनिवर्सिटी दिवंक शकता गे खंयचो वडील दिवंक शकता गे सांगा देखून तर ताज्या पयलें सरस्वतीची भिरांत तुका ह्या इश्टाक जोड दिता ऐका निमाणें 17वी ओळ जो सर्वेस्पराक भियेता तो खरें इश्ट करता कित्याक जसो आपूण तसो ताचो इश्ट सरस्पराक भियेता तो खरो इश्ट करून घेता सरस्वतीची भिरांत आसतना देव तुका नश्ट्यांच्या अधर्म्यांच्या पातक्यांच्या हातान पडोवंक दिना तुवें मोकोरसो जेजू तुका सत्राय दिता ना ते तुका न्ही तो तुका न्ही तो जागो तुका न्ही तें योजन तुका न्ही तो कालें तें पेस्त तुका न्ही खरेंच सरस्वती भिरांत तुका आसा जाल्यार खंडी जावन तुका सत्राय येता कालच ही शिकोवन हांव सांजेर आयकोन आसलो भाव अंकुराची आनी ताका जायत्या कितें म्हणटा इन्विटेशन आसात भायल्या गांवांत अमेरिका वता कॅनडा वता ऑस्ट्रेलिया न्यूझिलंड वता पण ताणें मागण्यान दवरलेलो असो देवान सांगलें तुका खंय वचोंक ना तो हांगाच रावूंक तुका सांगाच राव म्हणून लाखांच्या लोकांक तांची बुकता मग तान बागोवंक न्ही 100 वर्सां तुका आपयतात म्हणून ते तुजी विजा धाडटात म्हणून तुका ते स्पॉन्सर करतात म्हणून थंय वचोंक पळयानी आमकां तसो लेख आपोवन म्हणलें वाव थंयसर तुजी आनी म्हजी आमची परिक्षा जाता तुज्या आनी म्हजी आमच्या विश्वासपणाची कोणाक तूं विश्वासी आतां हें विश्वासपण तुजें थंय आसा जाल्यार देवा थंय तुजें विश्वासपण आसा जाल्यार मात्र तुमच्या काजारी जिवितांत तेंच विश्वासपण तुमी जोडूंक शकतात ना तर खंडीत साथ दिना कोण देवाक विश्वासी ना तो बायलेक विश्वासी रावना गोवाक विश्वासी रावना आनी कोण जेजूक विश्वासी रावला खंडीत जावन तो आपल्या बायलेक आपल्या गोवाक आपल्या भुरग्यांक आपल्या सैऱ्यां देऱ्यांक जेजूच्या एकवटांत असल्या हर एकल्याक तो विश्वासी रावंक शकता देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया मार्काचो शुभ वर्तमान वस्वर्धा वळी 12 पर्यंत कितें बरलां लग्नाबाद मोठचे विशयान शिकोवन देखून हांवें तुमकां सांगलें ह्या दिसांनी कितलेशे डायवोर्स आज जायते चले काजार जावंक भियेतात थोड्यांनी म्हाका सांगलें आसा तांची जिणी पळयतना भावाताना आमकां नाका पयलींच्या बरी ना भाव म्हयने आतां तो भाव आज आयला की ना हांवें ताका आज आपयलें आज हेजेर तुवें शिकून आयकलें मात तुका तुवें निर्णय घेवत म्हणलें त्या भावा येयला की ना आमकां ना काल सांजे ताणें म्हाका फोन केलो म्हणलें फादर म्हाका आतां मिसवण करून कशें जाता तो म्हणलो कितें म्हळें हांवें न्ही म्हाका आतां काजार जावंक आसा तरी काल जालें
न्ही दोगां आसात कोणाक विंचे म्हणून जायना म्हाका दोगां आसात एकलें दुबळें आनी एकलें शिकल्लें एकल्याचें कुटाम एकदम दुबळें आनी तिके मस्त शिकलां तूं कितलें शिकलां गे म्हळें इतलें शिकलां तर मागीर तें तुका शिकयतलें म्हळें देखून तो हांवें त्या भावाक सांगलें आज सुका नाका ही शिकोवन हांव तुका विंसण करूंक सारकी वाट देव दाखयतालो म्हणून सांगलें ताका आपयल्लें त्या भशेन विंसण जाल्या म्हणून काल आनी दाखले दिले भाव म्हयनो आज कितें पळोवन तुमी जिने सांगात्याक विंसून काडटात तुमी न्ही तुमचें जालां आनी तुमकां चान्स ना तुमची भुरगीं तुमच्या भुरग्यां खातीर कितले दाखले हांव दिवंक शकता हिरो हिरो म्हणून शिकनातले न्ही दिसता बरो हिरो गडंग धडंग म्हणून शिकिल्लीं भुरगीं हें लायक करतात मागीर तें तुजें हिरोपन घाल म्हणटात हिरोपंती केदो मुसार मागीर भायर वचून बायलेक बरें काम जाताना भायर दावंट्यांनी चड जोडटाना घोव जाता कोण दाखले आसात सुने म्हणले आय हांवें हाड दिल्लें तूं काताय रे सुन्या म्हणले आसात मात्र न्ही बरो आसा थंय बऱ्या कामार आसा दुबळो जाल्यार कितें थंय बऱ्यार जोडटा म्हणून हांगा बरें शिकलें दाखतात न्ही थंय वता थंय काजा जाल्यार थंय क्लिनीक ओपन करता आखा 100 मेळ्ळ्यार डिनार मेळ्ळा ताका 800 डिनार मेळटना गेट आवट म्हणून आनी एका माल्लूक धरून बरें करून हाका वाटेर घालना आसा दाखले भाव म्हयनो देखून कोणाक सरस्पर असो विश्वास पण ना कंडी जावन ती एकामेका विश्वास पण दाखोवंक शकची नात देखून लग्न बांद मोडचे विशयांत शिकोवन आतां आमी मस्त उत्पत्ती ग्रंथ 9:2 आनी वोळ 26 पळया न्ही कितें म्हणलां उत्पत्ती ग्रंथ 9:2 आनी वोळ 26 कितें म्हणटा देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा दादलो आपल्या आवयक आनी बापायक सोडटा सांडटा म्हणून बरो ना सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता बायलेक तो एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जाता आनी कूड जातले म्हळ्यार खाली कुडींत एक जाल्यार पावना भाव म्हयनो 6 जाण खाजार जातात कुडींत एक जावन मोनांत एक जायचे काळजांत एक जायचे चिंतपांत एक जायचे उतरांत एक जायचे भोगनांत एक जायचे भावार्थांत एक जायचे देवाक वळखोंच्यान ती एक जाल्यार मात्र नाजाल्यार तुमगे हांगा आसात जायतीं जाण आसात खाजार जाल्लींच आसात पूण एकवटान नातलीं जायतीं जाण हांगा बसून आसात म्हजे मुखार खाजार जावन तुमी कुडींत एकवटल्यात मस्त पट्टी जायते पट्टी पूण मोनांत एकवटना काळजांत एकवटना कुटुंबांत एकवटना भावार्थांत एकवटना मोगांत एकवटना चिंतनांत एकवटना उतरांत एकवटना कशें उरचें कशें उरचें हांगा जेजूस शेवणी सारतात सादुसे आनी फारिजेव कितें म्हणटात आयक जेजू थंयतावन भायर सन जुदेया प्रांतांत आनी योर्दानय पलतडीच्या गांवांत आयलो हांगाय लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक कितें बरें कितें वायट कितें सारकें न्ही म्हणून जेजू तांकां शिकयता देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें सर्गींच्या राज सोडीत जाल्यार ते सर्गी ताची खबर कितें ताची शिकोवन खंयच्या विशयान संवसारा विशयान की सर्गींच्या राजा विशयान वडील बाबा एंड्रून बरो एक तुमकां चिंताप दिलां तुमी 17 दिल्या तर सुरू जेजू कितें करतालो अजापां करतालो विजमितां करतालो कुड्यांक दीस दितालो तोंड्यांक सलेशें करतालो बेऱ्यांक आयकशें करतालो मन्यांक उलयशें करतालो मेल्ल्यांक जीव करतालो अजापां करतालो वय मुखार तांणी कितें करूंक सुरू केलें शिकोवन दिवंक सुरू केलें कसलें शिकोवन माथेवास वांजेल आवस्वरम 3 आनी वोळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 and 3 तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गीचे राज लागीं पावला हें सांगतना सर्गीच्या राजवटच्या खातीर तुमची पातकी जिणी तुमचे अविश्वासपण तुमचे अप्रामाणीकपण तुजे अनित ते सगळें बदला म्हणटना लोक मागीर ताच्या फाटल्यान गेलो की फाटींग गेलो जोहांच्या वांजेलांत वचोन 6 वर्स 60 आनी 100 ऐका जॉन 6 वर्स 66 ताची शिकोवण नाका
आता लोकांक शिकोवण नाका, लोकांक कितें जाय, अजापां जाय, विजमितां जाय, असर्यां जाय, कूड बरी जाल्ली जाय, आत्मो नासोवन गेल्यार कोणाक पडोवन वचूंक ना. ऐका, हाचे उपरांत जेजूच्या शिस्ता भितरले साबार जण तसो सांगात सांडून पाटी पडटले. तसो सांगात सांडून पाटी पडटले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हणलें, तुमी वचोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोमिया, आमी कोणा सरशीं वचो? तुजे लागीं आसात उतरां. ह्या 12 जाणां शिसां पैकी जेजू सरशीं कोणी कुडीच्या गरजे खातीर आयिल्लो आसा जाल्यार सांगा. म्हाका हें समान, म्हाका तें समान, म्हाका गूण कर, म्हणजे तकली समान कर म्हणून आयिल्ले आसात की कोणी? सक्कड ताजी खरें शिस्त कोण जावन आसले? ताजी शिकोवन आयकोंक आयले, ताजे जावन शिकोवंक आयिल्ले. हांगा आयिल्ली तुमी जर तर अजापांक विजमितांक असर्यां खातीर आयला तर आमी खरें शिस्त न्ही. पूण जेजू तर म्हाका शिकाचे, सर्गीच्या राजाचे गोट मिस्तर स्वता म्हाका खळी जायचे, हांवें सर्गाक वचून म्हजी वाट हांवें तयार करचे, जेजू तावन म्हाका सगळें समजाचे म्हणून चिंतून आयल्यार मात्र तुमी खरें शिस्त. हाच्या पयलें सांगलां न्ही हांवें जुवांस वंजला वचून 8:31 आनी 32. जॉन 8:31-32. आपणाक सतमंतेल्या आजू देवांक जेजून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरें शिस्त जाते. हें गरजेचें. उतार नाका, उतार नाका. आजी बडोली भाव ऑर्लांडोन एक हांगा पळय तेणें वचून बसतात तें वडोली भावान सांगलें न्ही की खंय म्हयन्या पुटी येतात आनी मागीर नपयस जातात. तशें गोंया पावला एकलो तसो. ताचो व्हिडियो म्हाका धाडला, हाका शाराना की धाडला म्हणलें तें भाव ऑर्लांडोन. आनी लोक कित्याक हारी हारी लोक येता खाली अजापां विजमितां सर्यां जायचें म्हणून. शिकोवन ना, शिकोवन आसल्यार खाली ताका सरी जाल्ली शिकोवन मात्र. अशो गूण जालो तसो गूण जालो पुढे सांगल्या भाशेन कुडीची खंयची खंयची पिडा आसा ताका संबंद जाल्ले मात्र उतार. आत्म्याच्या बाच्याचे उतार कित्याक दिनात? जेजून कितें म्हळें मॅथ्यू 3:2-3, सर्गीच्या राज लागीं पावला, तुमची पातकीची न्ही बदला. कित्याक उलो दिलो? ते सर्गीच्या राजाक वचून पावचे जाल्यार कितें करचें? पाट कर, पाट कर, ह्या संवसाराक पाट कर, पयस कर, पयस कर, देवसाराक पयस. थंय सारका वसाचें जाल्यार आमी पाट करीचे, आमी त्याग करीचे. आमी नाका हो संवसार, नाका म्हाका हो संवसार. 4 दिसाचो दाळबाळ, कितें उरता, कितें फायदो? दाखोवन अहंकार खाली स्वेता जाल्यार बऱ्या. नाका म्हाका वो संवसार, 4 दिसांचो दाळबाळ, कितें फायदो? दाखोवन अहंकार खाली ताय जाल्यार म्हज्या देवान दिलें, देवान वेलें, मुझे मुळ्ळें सर खाली जालें, मातयेक जालें, मातयेक गेलें. हांगा कितें, हांगा कितें, हांगा कितें, कांय उरना, बरें माती जावन येता. देखून आतां पाटी शिकोवन आयकोंक नाका. तांकां इल्ली सळगी दिची, सळगी सळगी जाय जांकां पारिजेवांक आनी साधू सेवांक. देखून कितें म्हणटात आयका. जेजू थंयतावन भायर सर जुदेया प्रांतांत आनी योर्दान न्हंय पलतडीच्या गांवांत आयलो. हांगाय लोकां जमे ताच्या फाटल्यान आयले आनी ताचे सवये प्रमाणे तांकां तो शिकोवंक लागलो. तवळ थोडे फारिजेव ताचे सरशीं येवन ताका पारखुच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयतवे. पळय तांकां हें जाय म्हळ्यार हांकां सोडूंक जाय तांच्या बायलांक आनी दुसऱ्यांक धरूंक जाय. म्हजें सांगता पयलें कावन्सिलिंगांतल्यान एकलो हांगासर लागशिल्लो तूं खास जावन 15 दिसांनी चेडूं फरारी. ताका दुसरो बॉयफ्रेंड आशिल्लो. 15 दिसांनीच आनी थंय काम करतले एका ट्रॅवल्सांत. पयलींच पुराय जालां हांचे पुराय टिकेट बुकींग आनी पुराय. 15 दिसांनीच हो येवन रडटा आनी म्हणटा अशें अशें जालां फादर, कितें करचें? हांव दुबळो वय, म्हाका ना सोयरीक आयली म्हूण काजार जालो. ताच्या उपरांत अशें अशें जालें म्हणून तो म्हळ्यार थंय गेला जाल्यार दुसऱ्या फाटल्यान गेला जाल्यार आनी परतून काजार जायचे जाल्यार ताका कितें जायचें? डायवर्स जायची की नाका? तो डायवर्स विचारून गेल्ल्या वेळार तितल्या बेगीन डायवर्स जायना, मस्त वर्सां लागतात. तेदो मस्त हांवें काली कोणाक 2 काणये म्हणालो एकलो.
ह्या भावान सांगलें उतर म्हाका कोणें दोन काणगे आनी सारलें तुजी बहीण मनी आसा गे म्हणून बरें खंय सारलें असले प्रमाणे सांगता ना तुमकां इल्ली धर ना हालता पूण हे भाव भयण तुमी चिंता ती कांय काणी न्ही जमच्यो संगती आमच्या अंत समाजांत देखून हे सारतात साधू सफारी कितें म्हणाले जेजू लागीं बायलेक सोडयेतवे जेजून तांकां पाटी सवाल केलें मोइजेन तुमकां कितें फरमायलां तांणी जाप दिली वेगळासराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत सुलाबेन सोडूंक जाय तांकां एक चीट बरोवन चल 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 म्हळ्यार जालें म्हणून वेगळासरची चीट बरोवन सोडयेत म्हूण सांगलां म्हणून आज जायते जाणांनी मैजेची चिटी बरोवन सोडलां जायत्यांनी पळय न्ही गे भाव म्हणून संवसाराची इश्टागत जाताना कोणाकी पडोवन वचून देव भिरांत ना पूण ताचो परिणाम प्रतिफळ मागीर मेळटलो देखून भाव भयणीनो कारण आसा इतलें संपरो आतां आमी मागण्यांत आयल्या प्रमाणे कारण आसा तो तसो असो पूण तुजें कर्तव्य तुजी जबाबदारी ताका ताजो आत्म बचाव करचें कित्याक तुमी कुडींत एक न्ही तुमी मनांत एक आत्म्यांत एक काळजांत एक बोगनांत एक तुमी व्यक्तित्वांत एक जावंक आसा देखून कोणाच्या घोवा स्वत्म नासलो जाल्यार बायल कारण कोणाच्या बायले स्वत्म नासलो जाल्यार घोव कारण कित्याक बरोवन घालां थंय तुमी दोगांनी तुमी एक इल्लें दुखता तुमकां स्विकार करूं नाका पूण जेजू कितें म्हणटा पूण जेजून तांकां सांगलें तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशीचें म्हणलें जेजू सारकें सांगता तुमची खुशी तुका जाय जाल्ल्या प्रमाणे ताणें अशें सांगलें आनी अशें सांगलें त्या याचकान तशें सांगलें ह्या आनी कावन्सिलरान अशें सांगलें देखून ताणें सांगलें 10 जाणांची वसा तुमी 10 सालां तुमकां दितात जेजू जशी वसा तुमकां एकच सालां मेळटा कित्याक अजापोवंत बुद्ध दिनार कोण अजापोवंत बुद्ध दिनार कोण देखून आतां कोणी आतां तुमी जेजूच्या एकवटांत आसात तुमचो जिनेस सांगात एकवटांत ना दिंबेर पडोवन तुमी ताजे खातीर पयलें मागाचे तुमी तुका आसात म्हणलें कितेंच ना रवडोवन दी पातकां रवडोवन दी वेचीक पदा बरी त्या दुकरां सांगता पडोवन दी बाबा विनयान सांगल्या प्रमाणे 2 पांयांनी येवंक जाय नाल्यार 4 पांयांनी येवंक जाय नाल्यार कोणी ताका उकळून हाडून दी म्हूण मागा बदलाक तुमी म्हणटात तसलें नाचत जायचे म्हळ्यार मागीर आमी सर्गाक वचना आमी आदल्या हप्त्यान दिला न्ही दुस्मानाचो मोग करा द्वेषितल्या पासून तुमचोच घोव तुमचो दुस्मान जाल्यार ताचे खातीर तुमी मागना जाल्यार दुसऱ्या दुस्माना खातीर कशें मागयेत तुमची बायल तुमची दुस्मान जाल्यार तिजे खातीर तुमी मागना जाल्यार तुमी हेरांक कशें बक्षीत या तांचे खातीर मागयेत तुमी तुमचेच कुशेचे म्हणल्या खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो तांची खुशी आतां तेंत करना आसत संवसारांत आतां देव भिरांती ना जाल्या भाव भयण देवाक वळखतलोय ना भिरांती ना खुशी करतलेच आसात म्हाका खुशी तुमच्या कुशेचे देखून तशें बरोवन घाल्लें म्हणटात जेजूच म्हणटा पूण रचनेचे सुरवेतावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो न्ही तो एकवट हांगासर तुमी जोडला जाल्यार मात भाव भयण तो एकवट काली कुडी सोने हांवें सांगलें आत्म्याचो एकवट जिवाचो एकवट मोतीचो एकवट काळजाचो एकवट चिंतनांत बोगनांत करण्यांत भावार्थांत हर एकांत एकवट त्या दाळमात विश्वासीपणान तुमी ही म्हणयत तुमी दोगांनी तुमी एक मनांत एक तुमी मोगांत एक उतरांत एक करण्यांत एक ती दोगांय एक जातली म्हणून खंयच्यात एक जातली खाली एकच एक जातली म्हणून खाली एकाच कुडींत एक जातली म्हणल्यार मात मतीन दवरला तांणी खंयच्यात एक जावंक जाय तांकां रसलेल्या रसपरा समेत एक जावंक आसा भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार कितें खाली जेजू मरी जुजेचें कुटाम न्ही म्हणून सांगलां केदाळा भाग्यवंत कुटाम जाता बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या समेत तुमी दोगांय एकवटलेल्या वेळार तुमचें कुटाम भाग्यवंत जाता तुमची भुरगीं भाग्यवंतूच जातात
कालच्या शिकवण्यात हांव आयकतालो वो अंकुरान ताजी मिस बायलां फ्लायटार येताना तांची दोगां भुरगीं आसात सोफिया आनी इर्मिया म्हणून सोफिया काय एक 10 वर्सांची आनी इर्मिया एक 6 वर्सांचो भुरगो फ्लायटांत मागीर ती देंवन येताना ही एर हॉस्टेस केदाळ म्हणटात की असल्या भुरग्यांक आमी पळोवंक ना फ्लायटान जायतीं भुरगीं येतात मस्ती करून आसतात बोबान आसतात हें कितें खेळोन आसतात उदकान घालून आसतात पूण असल्या भुरग्यांक आमी पळोवंक ना कितली शांत स्वभावाची कितली एक शिस्तेन कितले एक मर्यादेन कितले एक मनसुगेन ती आसात तो भावांक करता म्हणटा कित्याक तांकां देव बिरांतीन वाडयलां देखून ती तशीं आसात तांकां देव बिरांतीन वाडयलां देखून ती तशीं आसात हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही बाबा सतीश कुमाराच्या भुरग्या विशयान ती ताका विचारलेलें टिचरीन तुका शिकोवन व्हड जाता कितें जावंक जाय म्हाका म्हज्या डॅडी बरी जावंक जाय आनी ताजो डॅडी कितें करता ताजो डॅडी कितें करता आज असली जाप तुमच्या भुरग्यांक हांव न्हू हेजे जाल्यार भाव म्हयने पयले आमी ताची जायची आज आमकां तें पडोवन वचोंक ना आमी 7th आसा जावं पुरो आनी कालच्या त्या शिकवण्यात आनी एक म्हाका मेळ्ळें ताजे 7th आसले हर एकले हजारांचे हजार आसात विनवण्यांत आसात थंय शिस्त सांबाळच्यांत आसात सेक्युरिटी म्हूण आसात थंय पुराय मांडून हाडच्यांत आसात सगळी स्टेज मांडून हाडच्यांत आसा सगळें काय कितले 3-4 हजार खाली वॉलंटियर्स आसात तितल्या व्हडल्या हाका जम्याक सुदारसूंक आनी तो म्हणटा हर एकलो 7th आसलो हर एकलो फिल्ड विथ द होली स्पिरीट अभिषिक्त जावन आसा खंय तेन्ना म्हाका भोगलें हांगा कित्याक आमी वाडाना चडाना कित्याक 7th आसले आमी अभिषिक्त नांगी म्हणलें सवाल 7th आसली हर एकली अभिषिक्त जाल्यार भाव भयणीनो ताजो प्रतिफळ दिसता देखून आमी पवित्रात्म्यान भरल्यार मात्र भाव भयणीनो तो पवित्र आमच्या मुखार काम करता ना जाल्यार आमी काल एक मिनट आमकां तें आसा तें एक अपॉयंटमेंट दिलां आमकां एकालें म्हणटा तें आज म्हजी ड्युटी देखून हांवें करूंक आसा बाजान आवय बापाय तशें चिंता आमी काजार जाल्यार देखून आमकां एक संवसारी रितीन जियोंक आसा जर तर तुमी पवित्रात्म्यान भरल्यांत पळया जुसेन मरयेक सांडलें गी सांडूंक अवकाश आसलो गी ना काजरा पयलें ती गर्भेस जाल्या गी ना आसली गी ना कित्याक ताणें सांडूंक ना कित्याक जुसेन मरयेक सांडूंक ना कित्याक जाकारीन एलिझाबेथ सांडूंक ना या कित्याक एलखानान हाका हन्नाक सांडूंक ना ताका भुरगीं नासलीं न्ही वाज न्ही ती कित्याक सांडूंक ना सरस्परातेन एका मोनाची जावन आसली ती घोव आनी बायल म्हणून एकवटीत न्ही ती दोगां सरस्पराच्या कितें म्हणटा स्वरुपांत आनी सारक्यांत व्यक्तित्वांत स्वभावांत सैमांत एक आसली देखून आज भाव भयणीनो हांव पळयता न्ही कित्याक म्हळ्यार कोण बातम्यान भरल्यान ती न्ही जाय की हें घोव बायलां जावन जियेतना तांचे तावन उपजोवची भुरगीं आब्रामाची संतत जाता आतां आमी आब्रामाची संतत कित्याक आब्राम देवाचो इश्ट जालो वय मग कित्याक इश्ट जालो तो प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान देखून तो देवाचो इश्ट जालो आमी आब्रामाचे संतत केदाळ जाता आब्रामा बरी देवाची बिरांत आमकां आसतना देवाचे आमी इश्ट जातना देवाचेर आमकां संपूर्ण बावट भरसुपातीन विश्वास आसून आमी जियेतना आमी आब्रामाची संतत जाता दाविदाची संतत जाता जेजूच्या वंशावळींत आमी एक जाता देखून आज हें गरजेचें आत्मीक एकवट भावार्थांत एकवट सतांत एकवट नितींत एकवट पवित्रपणान भगवंतपणांत एकवट पवित्र आत्म्या वरवीं घोव बायलांचो एकवट पयलें जायचे हांवें सांगलें एफेसकारां पयलें 15:4-3 कोण एकवट येता घोव आनी बायलेक पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यात एकामेकांत समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा देखून भाव भयणी कोणी एकलो सेवा सोम्याच्या सेवेंत आसला ताच्या पतीन न्ही तितल्याच भावार्थांत गट आसाची कोणी एकलो सेवेंत आसा जाल्यार कोणी एकली भयण सेवेंत आसा जाल्यार तुज्या घोवांनी तितलेच भावार्थांत तुज्या सेवेंत गट आसाची
ना जाल्यार तुमचे काले हांगा काले इल्लोसो वेळ काले म्हणटा ते सर्वीस मात्र कार आनी व्हेकल सर्वीस केल्ल्या बरी. ह्या फुडा व्याभिचार म्हणटा कितें जालें तुजो संबंध तुवें होगडायलो. व्याभिचाराच्या एका कारणा खातीर सोडयेत म्हणून जेस सांगता वय मू व्याभिचार म्हळ्यार कितें जालें तूं नाका म्हाका आनी एकलें जाय म्हणटाना तुजो संबंध तुटलो. संबंध तुट्टाना सगळें तुटलें. देवा सोय तुजो संबंध तुटिल्ल्या वेळार कितें जाता देवाकान तुका त्या घडये येता आनी तो संबंध नासलो तुवें देवातान कितें जोडयेत. आतां घोव बायलाक संबंध नासल्यार घोवान ह्या बायलेन बायलेतान घोवातान कितें जोडयेत. संबंध आसल्यार मात्र वैगिनी संबंध आसल्यार मात वैगिनी म्हजो संबंध देवा कडेन बरो आसा तर देवातान म्हाका ताजो आदार आशिर्वाद मेळटा की ना. तुमचोय संबंध घोव बायलांचो संबंध एकामेका बरो आसा जाल्यार तुमकां एकामेका खरो मोग मात न्ही तुमच्या हर एका गरजांत तुमी एकामेका पावतात की ना. वेळ दितात की ना मोग दितात की ना एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेल जातात ना पिड्येंत आनी तशेंच भलायकेंत सांगात आसा की ना. देखून संबंध सारको जाल्या शिवाय भावा भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत ना. देखून हो संबंध देवा कडेन हो संबंध पयलें हांगा घोव बायल आसलें तुमी एकामेका कडेन आनी तुमचो संबंध तुमच्या भुरग्यां कडेन सारको करून घेया. संवसाराची इश्टागात नाका पयलें देवाची इश्टागात तुमी जोडा आनी ती देवाची इश्टागात आमी जोडली वय तर कोण देवाच्या इश्टागातींत आसात आमी सकड त्याच एकवटांत येवंक रावंक उजवाडान चलोवंक शकता मात्र न्ही सगळें बरेंपण आदारूंक शकता. देखून ही कृपा आमी जोडूंक देवा लागीं आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.